Headlines brought to you by Panchamruta. गोंयाक सतावपी सीआरझेड आनी आवाज प्रदुशणाच्या मुद्द्याचेर प्रधानमंत्र्याकडेन चर्चा. कांय प्रकल्पांच्या उक्तावणाक गोंयांत येवपाचें दिलें आमंत्रण. मुख्यमंत्री दिल्ली सावन गोंयांत. निमाणे कडेन आमदार विरेश बोरकार आरजीपी कडेन चर्चा करपाक तयार. पक्षाक बरयलो मेल. दुसरे वटेन पक्षाच्या सीईसी व्हॉट्सएप ग्रुपांतली किजिलां व्हायरल. रामनगर बेळगांव गोंय महामार्गाचेर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत दोगांक मरण, 3 जाण गंभीर. कोंबड्यो घेवन गोंयांत येवपी पिकअपीचो गाडयेक धपको. ऑनलायन गेमींग कंपन्यांचेर 28% जीएसटी लावपाच्या निर्णयाक लागून गेमींग उद्देग संकटात. कॅसिनो वेवसायीक चिंतेत. शेकड्यांनी कोटींचो फटको. ऑक्शनात 10,602 मिलियन टन खण मालाच्या उणावाक लागून रॉयल लायन रिसोर्स लिमिटेड कंपनीक 6 कोटींचे ॲडजस्टमेंट. खण खात्याचे स्पश्टीकरण. आनी पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्ट फादर बॉलमॅक्स परेराच्या कुडीचेर जाले निमणे संस्कार. निमण्या दर्शनाक हजारांनी लोकांची गर्दी.